मुखेल वोड। आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं। नियाळाक आदार। एका चेडवाक ताच्या न्हवऱ्यान सोडलें देखून आपलें दूख आपले इश्टिणींक सांगून तिणें म्हळें, मोग कुड्डो। ते इश्टिणीन तिका म्हळें, मोग म्हणल्यार देव, ह्या खातीर मोग कुड्डो न्हय। बोगोर मोग करणारांक कुड्डीं जातात आनी तांकां दुसरें कांयच दिसना। त्या पासत असल्या मोगाक पाळां आसनात। आयच्या शुभ वर्तमानांत आपल्याक मागणें शिकोय म्हूण शीस मागतात तेन्ना जेजू तांकां आमच्या बापा हें मागणें करूंक शिकयता। हें मागणें इतलें सवयीचें कशें जालां ताचेर बोर घालिनासतना कुड्डेपणांत तें उच्चारतात। आमचो देव मोगाळ, ताका आनी आमकां सोर करूंक जायना, तरी तो आमकां आपल्याक बापा म्हूण उलो मारूंक हें देणें फावो करता। तुझें नांव पवित्र जावं म्हणटना देवाचो मोग आमी ओळखून घेताव आनी तो परगटूंक वावुरता। तो मोगाळ देखून आमच्या आत्म्याचो तशेंच कुडीचो गिरास दी म्हूण मागता। तो पवित्र आनी मोगाळ देखून आमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षितात, तश्यो आमच्योय बोगोस आनी तांकां आनी आमकां सगल्या वायटांतली राख म्हूण मागता। आयच्या पयल्या वाचपांत भाग्यवंत पावलू कोरिंथाचे पवित्र सोबेचे आनी ताच्या कुटुंबाचे पवित्रपण सांबाळूंक आनी परचेक वायट शिकोवणेच्या गुलामपणांतली राखूंक वावुरता। तर देवाक आमी मानवलोली जावंक आमच्या जिवितांत आनी मागण्यांत देवाचो मोग आनी पवित्रपण थीरपणी सांबाळूंक गरज। म्हजो थाराव, म्हज्या मागण्यांत आनी जिणेंत मोग आनी पवित्रपण थिरायेन सांबाळूंक वावुरतलें।